हांगासर सगळीं एकठांय जाल्यार तुमच्या भुरग्यान पवित्र स्नान दिवं आनी हाचे वरवीं आमी तांकां पवित्र सभेंत भितर हाडटा. ती एक ल्हानशी रीत आमची जाचे वरवीं पवित्र सभा तांकां येवकार दिता. म्हणटच तुमकां थोडेशे 2 प्रश्न हांव विचारतां तांचे फावो ते जबाब तुमी दिवचे. रोलंड आनी रोहिता, तुमच्या भुरग्याक तुमी कितें नांव दिवंक सोदता? जोशुआ. शॉन आनी अलिशा, तुमच्या भुरग्यांक तुमी कितें नांव दिवंक सोदता? शनायझर. तुमी देवाचे पवित्र सभे लागीं कितें मागतात? पवित्र सो तुमी तुमच्या भुरग्यांक पवित्र स्नान मागतात. तो तुमचो कायदो हो बाबातांत तांकां ल्हान व्हड करूं अशें तांणी देवाच्यो आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलां त्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूं ही तुमी घेतात ती जबाबदारी बरी समजतात? आतां पदन मदनी तुमकां विचार करता. ह्या भुरग्यांच्या आवय बापायक तांचे कायदे पाळच्याक आदार दिवंक तुमी तयार आसात? तर जोशुआ आनी शनायझर म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, सगळीं क्रिस्ती वर्सां संतोशान तुमकां स्वागत करता आनी तिच्या नांवान हांव तुमचेर खुर्साची कुरू काडून तुमकां क्रिस्ताक आमच्या सोडूनदाराक समर्पिता. तशेंच म्हजे फाटल्यान तुमची आवय बापूय आनी पदन मदन हीच कुरू दाखयता. आवय बापूय पदन मदन तुमी तुमची प्रॉक्सी कोण? रुमकारांक बरयलेले चिटी बरें वाचप. आमी जेजू क्रिस्ता थंय पवित्र स्नान घेतलेल्या वेळार ताच्या मोगनान आमचें स्नान जालां म्हूण तुमकां कळयलां. म्हणजे आमी पवित्र स्नान घेतलेल्या वेळार आमकां क्रिस्ता सभेन लिखी दिली आनी ताचे सांगाता आमी मेल्या. हे करी जशें क्रिस्ताक बापाचे मोहिमेंत पदवेन मेल्ल्यांचो जिवंत केलो तशें आमकांय एक नव्या जिवितान जिवंक मेळ्ळें. क्रिस्ता सभेन ताच्या मरणांत आनी ताचे सारकी जाल्या वतून ताच्या जिवंतपणांतूय आमी ताचे सारकी जातले. देवाचें उतर हें भाव भयणो, आतांच आयकल्लीं ही उतरां तागेन पावलो रुमकारांक बरयल्लीं आनीक ताणें एक भाशेन हें वाचपाक गेल्यार आमकां एक संदेश दिता तो म्हणल्यार ताच्या जेजूच्या जिवंतपणान आमकां हें सगळ्यांक वांटो आसा. आनी आयज दोतोर आमी आयची वाचपां आयकल्यार त्याच पुनर्जिवंतपणांत आमकां वांटो आसा जाल्यार जेजू आपल्या शिश्यांक खूद आपणाचें आसणें दाखोवन तांकां सगळीं दिसांव दिता. वचात सगळ्या संवसाराक वचात आनी देवाचें नांव परगट करात. हें जावन आसा तांचें मिसांव. आनीक हें मिसांव आमी आतांच्या काळार खंय पाडटा आमच्या भुरग्यांक तीच दोतोन दिवन जावं बरी तत्वां मुल्यां हांगा शिकोवन आमी हेंच भुरग्यांपण जेजूचें शिस्त कशें आमी सांगता. तर आमच्या सगळीं भुरग्यांक आमी जोशुआ आनी शनायझर ही बरी तत्वां मुल्यांनी वयर काडटल्या म्हूण आमी आमचे आवडे तांचे सगळीं काय आमची भावार्थ्याची मागणी आमी देव आमकां मुगाळ भावा भयणीनो, पवित्र स्नान घेतलेल्या भुरग्यांक तांच्या आवय बापायक पदन मोदनीक
आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या भावार्थ्यांक सोम्याचे क्रिस्ताची ताकूत मागुया. आमचो जबाब जो रेखा मागणे उपरांत जातलो. तुजे कडेन मागता आयक आमकां. कोतून म्हणया तुजे कडेन मागता. तुझ्या मोन्ना आणि पुनर्जीवन कोणाच्या दिव्या प्रज्वलन त्या भुरग्यांक कोवीड स्नाना वरवीं नवो जोर दिली आणि कोवीड सेवेन तांकां मेलो दया कोरलो मागता. तुजे कडेन मागता आयक आमकां. कोवीड स्नाना आणि क्रिस्मा वरवीं तांणी विस्वासपणान तुजो पातळाव करून आणि शुभ वर्तमानाची साक्षी जावन आदार दी म्हूण तुजे कडेन मागता आयक आमकां. ती बागेवनपणी जिवन सोर्गीचो संतोष भोगूंक पाव म्हूण तुजे कडेन मागता आयक आमकां. त्या भुरग्यांक तांची आवय बापूय आनी पदर मगन भावार्थाची कुडचोडी देख जावन शिकोर म्हूण तुजे कडेन मागता आयक आमकां. तांची कुटुंबां सदांच तुज्या मोगार सांबाळ म्हूण तुजे कडेन मागता आयक आमकां. कोवीड स्नानाची कृपा आम्हा समजताय जिवी कोर म्हूण तुजे कडेन मागता आयक आमकां. त्या वेळार आमी आमच्या सर्गीच्या भागवंतांक परवा मागता आनी हे लागीं वरवीं आमी तांचे बासोत आमच्या भुरग्यां बासोत प्रार्थया. आमचो जबाब जातलो आमचे बासोत विनंती कर. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आमचे बासोत विनंती कर. भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत जुआंव बातिस्ता भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलू आमचे बासोत विनंती कर. मेर्शे सायबिणी आमचे बासोत विनंती कर. सगळ्या देवाच्या भाग्यवंतांनो आमचे बासोत विनंती कर. त्या वेळार ध्यानसरा विरुद्ध प्रार्थन आनी पवित्र स्नानादी आमी मागणी करतलो. पदवीदार आनी शास्त्राचे देवा आमचे वेगळी सैतानाची पदवी मोडून आनी मनशाक काडून काडून तुज्या राज्याच्या कुडचोडीत उजवाडांत काडून तुज्या पुताक तुवें संवसारांत हाडले. आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता. त्या भुरग्यांक मूळ पात्रांतली सोडय तुज्या वैभवाचें मंदीर तांकां कर आनी पवित्र आत्मो तांचे थंय विराड करूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. क्रिस्ता सोडवणाऱ्याच्या नांवान तुमकां सगळेच्या तेलान मागता. तो आपल्या सत्तेन तुमकां बोडवून करूं. तशी येता तुमकां सोडून दिता शासनाच्या शासनात. ताच्या संस्कारावरवीं आपल्या जिविताची भरती देव दिता म्हणून तुमी सांग. तो आमची मनां तांचे जाय उबारुया आनी हे जोडून आपली कृपा ह्या भितून काडलेल्या भुरग्यांचेर पोचून एकाच काळजान मागुया. आतां हे वेळार आमी उदकाचे आशिर्वाद मागतले. देवा तुजे ना दिसते पदवे संवसाराच्या खुणा वरवीं तूं विजितां करताय आनी पवित्र आसतनाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलां. देवा संवसाराचे सुरवेर सयत पवित्र अशी सकयल उदकाक लाभूची करून तुजो पवित्र आत्मो उदकाचेर वचतलो. देवा बुट्टेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप आमकां दाखयलें. अशें एकाच आनी त्याच उदकान उगुणी जिविताचो नाश करून सुगुणी जिविताक व्हरून दिलय. देवा अब्रामाचे संस्थेक तांबड्या धैर्यांतल्यान पांय भिजयनासतना उतरोवन फारोवाच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली. अशें हे पुरशेक पातकाच्या गुलामपणांतली सुटोवन
नवो चोल घेतोल्यांचो प्रार्थना. देवा जुवान तुझ्या पुदाक जॉर्दान न्हंयच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका मातलो. तो कुडचार पडटना आपल्या अंगवळ्यांतल्यान रोगताचें उदक व्हांवशें केलें आनी आपल्या पुनर्जिवंतना उपरांत शिसांत ताणें अशी आज्ञा दिली. वचात आनी सगळ्या परतांक म्हजें शीस करात आनी बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन पवित्र स्नान दिल्यात. तुजे पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराची सर तुका कर. तुज्या सारक्याचो रचलेल्या मनशा कोण्या मेळेपणान तो नितळ जावन उदका आनी पवित्र आत्म्यान नवें जिवीत घेवच्या. पवित्र आत्मो हें उदक तुज्या दुखाचे परपेन दिलो. बापा ह्या उदकाचे जोरीन तुज्या पवित्र आत्म्याची सोपत भरपूर देव म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. अशें सगळीं पवित्र स्नानांत क्रिस्ता सवें मरण लिखी केल्यात ती नव्या जिवितांत क्रिस्ता सवें पुनर्जिवंत जावं त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. तुमच्या भुरग्यांक भितर काडटा तेन्ना आमी वाडलेलीं आसता तेन्ना आमी जायते फावटी भावाक आमी घेता भावाची उचाळणी आमी करता. ह्या वेळार आवय बापूय आनी मदोन त्या भुरग्याच्या नांवान ती भावार्थाची उचाळणी करतले. तर कांय विचार हांव तुमचे लागीं करतले आनी ताका फावो तो जबाब आमी दिवचो. म्हाका भाव भयणो तुमी ह्या भुरग्यांक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडल्यात. उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातका विणें ताणें सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी भावार्थांत तांकां विगोवंक जाय. तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्यो पवित्र स्नानाच्यो भासावण्यो नव्यान करात. पातोक सोडात. पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्ता थंय उचारात. त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्यांक पवित्र स्नान मेळटलें. तर आवय बापूय आनी मदोन दोगांय आनी ताचे बरोबर तुमी ही सगळीं हो जबाब घेतल्या. सोयतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगल्या ताच्या कळण्यान आनी सगल्या ताच्या बुलोवण्यान पातकाचे गुलाम जायना जावंक तुमी खोटेपणाच्या बुलोवण्याक पाठ करतात. सोयतानाक पातकाच्या बापायक तुमी पाठ करतात. सोद पदवेदारा बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी स्वत मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मरेतान जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका निखितलो. तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. हे आमच्या सोम्याक तुमी स्वत मानतात. पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें पुनर्जिवंतपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी स्वत मानतात. हो आमचो भावार्थ होच पवित्र सुबेचो भावार्थ. तो उचारूंक आमकां व्हडवीक आनी अभिमान भोगता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता सोबे आमेन. आतां पवित्र स्नानाची रीत त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान जोशुआन पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खोशी आसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें. स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा. पळय तुमकां खुशी आसा.
शनायचा हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान दोगांयकूय पवित्र तेलान माखणी दितल्या देवान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुमकां पातकांतली सोडयल्यान उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म तुमकां दिला आनी आपले पवित्र पर्चेन तुमकां स्वागत केला जेजूक ताणें याज्ञीक प्रवादी आनी राय म्हूण मागलोलो तशें आतां जेजूचे जिवे सांदे तुमी जावच्यात आनी स्नानाचें जिवीत तुमकां मेळच्याक तोच बाप तुमकां सोडवणेच्या तेलान मागता जोशुआ आनी शनायजा तुमी नवी रचना जाल्यात आनी क्रिस्तान तुमी न्हेसल्यात ती धोबी न्हेसवण तुमचे क्रिस्ती व्हडविकेची बायली कुळा जाय ती तुमच्या सोयऱ्या दायऱ्यांचे शिकवणेच्या आनी देखीच्या आदारान सासणाच्या जिविताक पावून पर्यान निर्मळ तुमी सांबाळात आमेन आवय बापायनो आनी पदोन मोदनीनो पौजवार सदांच जळटो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यान त्या तुमच्या भुरग्यांक क्रिस्तान उजवाड दिला सोमी येता तेन्ना सोयरीच्या राजान सगळ्या भक्तां बरोबर ताका भेटच्याक उजवाडाची भुरगीं कशी ती सदांच चलोवंक आनी भावार्थाची दिवटी पेटयली सांबाळूंक आतां आमी ओपाता मागणे करतले आनी सुम्याचो ऑर्डर तुमच्या भुरग्यांक मागतलो सुम्याचे जून भेड्यांक कान दिले आनी मोन्यांक जीप दिली तशेंच तुमकांय देवाच्या बापाचे मोहिमेक आनी वैभवाक आपले उतर आयकून घेवंक आनी भावार्थान भावाक उच्चारूंक तो फावो जावं आमेन इश्टानो ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळटा आनी तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटात आनी खऱ्यांनीच ती देवाचीं भुरगीं पवित्र तेलाचे माखणेन पवित्र आत्म्याची भरती ती घेतलेली क्रिस्त प्रसादान वेदीशी येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणांत ती वांटो घेतलेली आनी पवित्र सभेन देवाक आपलो बाप म्हूण उलो करतली आमी सगळीं देवाची भुरगीं देखून ताच्या नांवान सुमयान शिकयल्ले प्रार्थोन सगळीं बरोबर आमी म्हणुया आमच्या आशिर्वादाची मागणी आमी आमच्या आवय बापायची आमी करतले पयली
ज्वानिता आणि अलिशा हांचेर स्वर पदवेदार देव आंकवार मारेचो जल्मोतल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयांच्या भुरग्यांचेर सासणीक जिविताच्या बोरवासाचो परचूड घालून तांकां संतोशान भरता. ह्या भुरग्यांच्या आवयांचेर तो आशिर्वाद घालूं. ती आतां भुरग्यांच्या आदारण्या पासत देवाचे उपकार आठयतात. तशीच ती तांचे बरोबर देवाक दिनवासूं सासणाच्या सासणात क्रिस्ता आमच्या सोमियांताय. आतां आमच्या बापायचेर आमी आशिर्वाद मागतल्या. स्वर पदवेदार देव सैमाच्या आनी सुर्गवत्या जिविताचो दादर त्या भुरग्यांच्या बापायचेर रोहन आनी शॉन हांचेर तुजो आशिर्वाद घालूं. ते आपल्या पुतरी सांगाता शिकवणेन आनी देखील आपुणूच पयल्या भावार्थाचे उत्तम साक्षी जावं. क्रिस्ता आमच्या सोमियांताय. आमेन. स्वर पदवेदार देव उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं सासणाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या भावार्थ्यांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालूं. ती सदांच आनी सोर्गताय आपले पवित्र परचेचे जिवे सांदे जावच्या आनी हांगा हाजीर आसलेल्यांचेर तो आपली शांती पाठोवं. क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं. स्वर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बेटी नाडला. सर्वेस्वर तुजी काकूट आमकां दाखय आनी तुजी सोडवण आमकां दी. सर्वेस्वरा आमचे मागणे आयकून घे आनी म्हजो विनोदीचो उलो तुज्या कानार पडो. सर्वेस्वर तुमचे सगळें आसूं. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा आमच्या भोव मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या चेडूचे आवयचें कार्म सायबीणचें बेतीन ह्या तुज्या भुरग्यांक जोशवा आनी शनायजा ह्या तुज्या चाकराक आनी चाकोळणीक आमी दिता. त्या बेतिनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या जिवितांत दुयेच्या हास्या खाल सदां ताका आनी तिका रात आनी स्वर्ग वायटांतली तांकां निबर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येदान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. पवित्र केल्ले बेतीन घे पाकाच्या पदांतलो तुका सांबाळूंक सर्वय वायटांतलो तुका राखूंक आनी निवारूंक आनी सासणाच्या सुखाक दिसपावंक तीच देवाची आवय भोव भाग्यवंत आंकवार मारिया तुका आदार दिवं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बापाचे पुताचे आतां पोदोन आनी मोदोन मातशें सायन मारपाक भितर